राव रे, तुका दिसना चड गरमी आसात म्हणून? तुका न्ही गरमी, तुवें स्वेटर घाल, तुका शी खावपा मुगो. तें स्वेटरा बी उलयनाक रे तूं. म्हाका कितें थंड बी कितें जाय मरे. तार लागले आमगे थिंग दाबोल, थिंग एक न्यू किंग स्मार्ट पडलो आहा, थिंग वचोन चोया. वय, खरें? बरें आहा थिंगा सगळें मेळटा? हय, थिंग सगळें मेळटा. खरें? ए टू झेड मेळटा थिंगा. चल या. चल या. वच गो. सगळें मेळटा, आख्खें ए टू झेड, आयस्क्रीम बीन मेळटा. पेप्सी बीन हें केलें चोय, कोकोला. वय, सगळें मेळटा मरे? शुअर मरे? चल या. चल या. पात्रांव, तेणें म्हाका सांगलां हिंग तुमी शॉपाचेर सगळें मेळटा. पयशे तर म्हाका एक उदका बॉटल मेळटे. हांव मातशें घेता. हांव मातशें कॉल येता. आं, बरें. हांव कॉल करून हांव मातशें चोयता. हय, चल कितें. हॅलो, म्हजे गर्लफ्रेंडाक घेवन येयलो हांव. हांवें 20 रुपया हाडलोले आनी हेका हांवें सगळें शॉपिंग कर म्हणून. आनी आतां हांव कितें करूं? ते तें दितो हांवें आनी पयशे ना मुगो. आवय, हांव त्रासान पडटा दिसता म्हाका. हें सांग, हांवें 20 रुपया हाडलोले उदक म्हाका ताण लागले म्हणून, हें पिवयतो म्हणून. म्हाका कितें खबर हांवें चिप्स ना आनी कितें घेतो म्हणून. चोया आतां कितें सांगया तें. चल बरें आं, मागीर फुटबॉल खेळपा मागीर मेळया आतां सुमार. बरें. आतां हें हिंगा हिंगा. म्हाका सगळें जाय रे तें. तूं सांगलां म्हाका कितें जाय तें घे म्हणून. सोया चंक्स बीन घेयले. मागीर तूं भूक लागली कितें म्हाका. घे घे, कितें जाय तें घे. बरें, आनी आनी घेवं? आनी घेवं? हय, घे, आनी घे. आनी आनी. चॅक केल्यार बरें अशें, कितली आयल्या पयशे चोया. तुजो मोबायल काय ना अशें. 20 रुपया हाडले मरे हांवें. शे, आतां न्ही 20 रुपयान कितें बॉटलीकूय जातलें. आनी कितू घेयला हें, 300 करून जातलें. शी, चोया कितें म्हणपाचें तेका. आगो राव राव. कितें जालें? म्हाका सांगपा येता तुका, तुका इतू घेयलें तें हांवें, कितें पयशे हाडनाय. तुवें म्हाका सांगलां सगळें मेळटा म्हणून, सगळें घेवपा जाय म्हणून. आगो, हांवें फकत 20 रुपया हाडले, ते उदका बॉटलीक वयतले आनी ते आनी हांवें तूं सगळें घे. हेका आनी कितले, एक 60च न्ही, एक 70 जाले. तें सगळें सोडून घे आतां, हें दवर. वच आतां. मुई. म्हाका खबर ना. आगो राव. Amazing! आगो राव राव. म्हाका आयकपाक ना. आगो चल, राव राव, चल, कितें हाडलें मुगो तुका हांवें? कितें जालां? आजो उदका बॉटल हाडलें मुगो. तूं पी दी आतां उदका आगो बॉटल. राव गो, घे गो. एक म्हाका तें हाडला लायक सगळ्यांक हिंगा सगळें घेवपा जाता म्हज्यान. आतां सगळें घेयलोलें आनी हो कितें मरे 20 रुपया घेवन येयला. आयज बारा 20 रुपया घेवन यो, हांवें वचपाचें. गर्लफ्रेंडाक घेवन येता आनी फक्त 20 रुपया घेवन येयला. अरे, हांवें ते वखद मागीर ताण उल्हास करता मरे अशी सगल्यांची. ना, तें न्ही, हांवें ताण लागलो म्हणून उदक पिवपाक हाडलो हांवें. आतां पे कर, हांव वयता. आगो राव गो. नाका, म्हाका आयकना. घे, 20 रुपया घे. म्हणटले फाल्यां तूं गर्लफ्रेंड तुजे पिक्चराक व्हर म्हणटले, तूं ताका व्हरना, गर्लफ्रेंड तुका सोडून वयतले. अरे, गर्लफ्रेंड सोडून वचपा ना रे. अरे, हांव पयशे घराक वयसो येयलो, हांव न्हिदलो आहलो. गर्लफ्रेंडान तेन्ना फोन मारलो म्हाका. आनी कितें करूं, बेगी बेगीन येयला, न्हेसोना देखून. दुसऱ्या फावटी आतां पयशे घेवन यो. हय, दुसरे फावट पयशे घेवन येता हांव, नाजाल्यार वयतो मरे सोडून. आतां दाबोले चेडवां सगल्यांक घे मरे बॉयफ्रेंड, कोण मेळना न्ही रे. मागीर एकटो उरतलो. हो, आमकां फक्त एकटो तेंचे उरतलो, girlfriend सगळे उरतलो. काजार, सगळे काजारा नाचपाकू आसतो न्हू. चल बरें, हांव वयता, चोयता खंय पावलो तें. बरें.